जेजू खुरीस घेऊन पडलो आणि नव्यान उठलो. तातूंतल्यान ताच्या कांदावेलो कुरीस काढून जेजूच्या कांदार घालत. जेजू आपली आवय भेटता. तू हांगासर कितें करताय? पुता म्हज्या दोळ्यांनी हे तुझे कश्ट पळोवंक जायना. सायबा पळे म्हज्या दोनयाचे मुखामळ आख्खेंच घामीन आनी रोगटान बुडलां. हो रुमाल घेवन म्हाका ताचें मुखामळ पुसून दी. वचू दी तिका. सायबा सोबीत फुलां सारकें तुझे मुखामळ. या धारोन मनशांनी तुझे मुखामळ आख्खेंच पिसोडलां. बाय, म्हजेंच न्हय पूण ह्या फाफशिलोल्या संवसाराची दुकां पूस. आणि माझ्या कांड्याचा मुकुट मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी जाणाव जेजूच्या कोश्ट आनी मोडणाचेर आमी नियाळ कोत्ता. आनी आयज रायच्या तरणाट्यांनी एके भाशेन जायती तयारी करून ह्याच जेजूच्या कोश्टा आनी मोडणाचेर नियाळ करून ही कुर्साची वाट बरी भाशेन करूंक ती वावुरली. न्हूच फकत तांणी भुमिका पाळल्या, पूण जायत्या जाणांक एके भाशेन कुर्साची वाट बरे भाशेन करूंक आदार दिला. कित्याक जेन्ना कुर्साची वाट सोंपलोली तेन्ना
जायतीं जाण म्हणोंक लागलीं, एकली वस्तोरी जाणटीच येवन म्हणोंक लागली 70 वर्सां जालीं खंय ही फिरगोजी नासली पूण केन्नाच आपल्या दोळ्यांतल्यान दुकां येवंक ना. सो कितें भाशेन हे आमच्या तरणाट्यांनी इतलो बरो हो वावर केलो, एक नियाळ करूंक आदार दिलो आनी कितें भाशेन सारकी कुर्साची वाट जेजूच्या काळार जे भाशेन जाल्ली ती अणभवूंक आदार दिलो. सो कितें भाशेन ह्या आमच्या तरणाट्यांक हांव दिनवासतां, कित्याक उर्बेन ती फुडें सरलीं, कित्याक हो वावर आमचो सगल्यांचो, न्हयच फकत यादनिकांचो माद्र भयणाचो पूण आमच्या सगल्यांचो जाणी बावतिजमाचो साक्रामेंत घेतला आनी तरणाटी जावन आसात फुडार पवित्र सभेचो. सो कितें भाशेन दुसऱ्याय तरणाट्यांनी आमचे फिरगोजेन तरे फिरगोजेन वेगवेगळीं तरणाटीं आसात, सगल्यांनी फुडें सरचें आनी हे भाशेन जे आमच्या रायच्या